सरकाराया पदवेदारा मान तुका बापा मोजा काकुळदारा प्रणाम तुका देवा बापा सर्वेश्वरा नमन तुका धन्या देवा कृष्णारा वंदन तुका सरकाराय पदवेदारा मान तुका बापा मोजा काकुळदारा प्रणाम बापा प्रणाम नमन जेजू नमः वंदनात्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम नमन जेजू नमः वंदनात्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा नमस्कार जेजू तुका मोगाळा महिमा तुका सौम्या सरदयाळा स्तुती तुका क्रिस्ता आमच्या सडवंदारा उगळप तुका जेजू कुर्पे सागोरा नमस्कार जेजू तुका मोगाळा महिमा तुका सौम्या सरदयाळा स्तुती तुका क्रिस्ता आमच्या सडवंदारा उगळप तुका जेजू कुर्पे सागोरा प्रणाम बापा प्रणाम नमन जेजू नमः वंदनात्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम नमन जेजू नमः वंदनात्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा जय जय तुका आत्म्या व्हड बळवंता वांगणी तुका सरसतेवंता अर्गा तुका सायबा मोज्या नितीवंता उल्हास तुका दिरव्या आमच्या बागेवंता जी जी तुका आत्म्या बळवंता वागणी तुका सरसतेवंता अर्गा तुका सायबा मोज्या नितीवंता उल्हास तुका दिव्या आमच्या बागेवंता प्रणाम बापा प्रणाम नमन जेजू नमः वंदनात्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम नमन जेजू नमः वंदनात्म्या वंदन तुका
सर्गीच्या बाप्पा प्रणाम बाप्पा प्रणाम नमन जेजू नमन वंदनज्ञा वंदन तुका सर्गीच्या बाप्पा. कोणा बसूंक जाय तुमच्या जाग्यार बसात. सकाळ तो निदळपर्यंत देवाची उतार ऐकून आमच्या भावार तान भरोशान पातयेन विश्वासपणांत आमी जेजूक आनी की लागीं सरल्या तर संपूर्ण तरान ताज्या एकवटांत रावूंक ताज्या मोगान जिवंक ताज्या उजवाडान चलूंक खुशीवरया आनी जडलो एकवट तुटानाशे जडलो मोग आमी ओगडायनाशे कितें बरेंपण तुका म्हाका आमकां जालां ह्या उजवाडांत तें आमी विसरानाशे सदांच ह्या उजवाडांत चलूंक मोगांत रावूंक आनी आमी जोडिल्लें तें जिवीत जेजू सवें जेजू थंय रावून तें सांबाळूंक सदांच तुका आनी म्हाका आमकां जेजून दिलां तें मास ताचें म्हणजे ताजें उतार तुका आनी म्हाका आमकां ददोशी करूं मात्र न्ही ताणें आमकां दिला तो पवित्र आत्मो तें केल्लें मास म्हणजे देवाचें उतार आमचें तें जिरोवंक आनी उरोवंक त्या वरवीं सदांच जिवीत आपणावंक हें दोनी जेजून तुका आनी म्हाका आमकां जोडून दिलां आनी आज आत्मीक पोशण दिवन आमकां ताणें ददोशी केला. खंय आसले आमी एका काळार आमच्या हर एकल्याच्या कुडींत जीव आसलो पण जिवीत नातलें संवसारी मनशां बरी खावन जेवन न्हेसोन पांघरून आमी मनजाती बरी जेवन आसल्या पूण खरो संतोश जावं दी खरो मोग जावं दी खरी शांती समाधान जावं दी आमच्या थंय नातल्ली. आतां जाल्यार संवसाराक लाभलेल्या लोकांक तें सक्कड मेळनासतना देदेस्पर जावन निराश जावन लोक जियेता पूण तूं आनी हांव जेजूच्या शिसां बरी धैर्यादीक जावन सुटसुटीत जावन जिवंत जेजूक साक्ष जावन जिवंक आज ताणें तुका आनी म्हाका आमकां वाटुक्ती केल्या. न्ही सावला बरी संवसाराचेर जावंक ह्या संवसाराचो अधिकार पदवी आपणावंक ह्या पदवेदानाचो सांगात ह्या इश्टगात जोडून जिवंक पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां हें भाग फावो जाला जेजूच्या एकवटांत रावंक पूण आज तें जिवीत जेजून जोडून दिलां तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या उतरां मुखांत मात्र न्ही ताणें आज आमकां ददोशी केलां ताज्या पवित्र आत्म्या मुखांत देखून आज परत आनी परत आमी उडास काडूंक जाय. वय बापा तुवें आमकां जिवीत दिलाय बरोवन बरोवन तुज्या मापान तें जिवीत दिलाय कित्याक जेजून दिल्ली ती भास हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन बरोवन ओमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून आज खरेंच तें जिवीत आमी जोडलां आनी जेचे उतार कोणें मानून घेतलां आनी जेचे उतार कोणें स्विकार केला तांकां तें जिवीत बरोवन ओमतोंच्या मापान लाभलां मात्र न्ही जेजू सत मानलेल्या वरवीं ताजो मोग केल्ल्या वरवीं ताजे उपादेश पाळलेल्या वरवीं आज तुका आनी म्हाका आमकां ताणें बसयल्लो तो पवित्र आत्मो पाराकलीत मजतदार तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या जिणेच्या पयनार सांगात दिवंक दिल्लो तो जिणेस सांगाती आमचे सवें आसून तें जिवीत एका घडयेचें न्ही एका दिसाचें न्ही ह्या थोड्याच दिसांचें न्ही हर एक घडी सदांच काळ स्वस्नाच्या ससनाक तें जिवीत आपणावंक आनी अनुभव करूंक ताणें आमकां आज फावो केला. देखून ताचो आमी उपकार बावडया तें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां दिवन ददोशी केल्ल्या खातीर गावन गीत जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें तें जिवीत दिलाय.
जेजू जीवित दिलाय उधार पोना तुवे जीवित दिलाय जीवित दिलाय येसू जीवित दिलाय उदारपणा तुवे जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उधार पोना तुवे जीवित दिलाय उतरान तुझ्या म्हाका जीवित दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुझ्या म्हाका जीवित दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय जीवित दिलाय येसू जीवित दिलाय उदारपणान तुवे जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उधार पोना तुवे जीवित दिलाय मोगान तुझ्या म्हाका पोटलोन धरलाय जेजू कृपेन तुझ्या जेजू म्हाका भरलाय मोगान तुझ्या म्हाका पोटलो धरलाय जेजू कृपेन तुझ्या जेजू म्हाका भरलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उधार पोना तुवे जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवे जीवित दिलाय सतान तुझ्या म्हाका सुटका दिलाय जेजू नितीन तुझ्या म्हाका वाडा केलाय सतान तुझ्या म्हाका सुटका दिल्याय जेजू नितीन तुझ्या म्हाका वाटा केल्याय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवे जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उधार पोना तुवे जीवित दिलाय दयेन तुवे म्हाका नवो केलाय जेजू सेवेक तुझ्या म्हाका विंचून काडलाय दयेन तुवे म्हाका नवो केलाय जेजू सेवेक तुझ्या म्हाका विसरून काडलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उधार पोना तुवे जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवे जीवित दिलाय स्वार्थ तुझो
संगात सो तुवे म्हाका दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवे जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवे जीवित दिलाय जीवित दिलाय जेजू जीवित दिलाय उदारपणान तुवे जीवित दिलाय जेजून देवांक म्हळें म्हजें मांस तुवें केल्ल्या खरीत आनी म्हजें रगत पियेल्ल्या खरीत म्हजे सवें तुमकां वांटो आसचो ना पण जुदेव म्हणूंक लागले आनी हाचें मांस आमकां खावंक दिवचें तरी कशें आनी हाचें रगत आमकां पिवंक दिवचें तरी कशें जुदेवाक जेजून कितें म्हणलें तांकां कळीच जावंक ना ताणें जाय की ताच्या कुडीचें मांस ह्या कुडींतलें रगत म्हूण चिंतलें पण जेजू संवसाराक आयिल्लो तें सर्गींचें खाण घेवन म्हणून तांकां कळीच जावंक ना सर्गींचो उंडो जावन तो सर्गांतां देंवन आयिल्लो म्हणून जुदेवांक कळीच जावंक ना देखून जेजून तांकां म्हळें म्हजें तुमकां मान्ना दिलें आनी तें मान्ना खावन पूर्व सकड अंतरले मेले पूण म्हजें खाण बापान दिल्लें तें खाण कोण खाता तो मोर आसो ना म्हणून म्हणालो जेजू ताका ससण्याचें जिवीत लाभतलें म्हणून आनी तें खाण कितें म्हणलें आमकां हर एकल्याक आज सारकें समजलां कशें शब्द आसलो वेळा काळा पुर्वी देवा सवें आसलो आनी देव जावन आसलो तो शब्द मनीस जाल्लो जेजू थंय तशेंच आमी आयकल्लें उतर जेन्ना आमचें थंय मनशा रूप घेता ह्या कशें तें देवाचें उतर जेजू थंय ताच्या जिणेंत तें जिवीत जालें तशें आमचें थंय तें देवाचें उतर आमी स्विकार करून सत मानतना त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेतना जिवीत जाता तें जावंक पावता सर्गींचें खाण आत्म्याचें खाण ससनाक बाळचें तें खाण देखून जेजून म्हळें मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना पण देवाच्या तोंडांत तावन येता त्या उतरां वरवीं जियेता म्हणून आज तें उतार जायत्या वर्सां जावन आमी आयकून तें स्विकार करून सत मानून त्या उतराचेर तुजें म्हजें आमचें जिवीत बांदून हाडून आज हें जिवीत आमी कशें जोडलां म्हणल्यार आमकां हर एकल्याक समजता देखून जेजू जावन आसा तो जिवीत असो उंडो देखून पेद्र म्हणालो न्ही आमी कोण आसची वेचें सोम्या तुजे कडेन आसात उतरां ससान जिविताची उरले सकड आयले जेजून तांकां पोट भरून खावयलें देखून 5 उंड्यांनी 2 माशल्यांनी अजाप करून 5,000 लोकांक पोट भरता पर्यंत तांकां जेवण दिलें देखून लोक जेजू फाटल्यान येतालो पूण जेजूच्या शिसांनी त्या खाना खातीर जेजू फाटलाव करूंक ना देखून हेर शिसां तर्फेन पेद्रून म्हळें तुमी वचोंक सोदतात की म्हणजे जेजून तांकां विचारलेल्या वेळार समी आमी कोण आसा शिवेचें तुजे कडेन आसात उतरां ससान जिविताची देखून तस्सो जेजू जावन आसा जिवीत आसा उंडो सर्गांत हांव देंवन आयिल्लो तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवंक आनी हो उंडो खाता तो मोर असो ना म्हणलो जेजू ताका ससण्याचें जिवीत मेळटलें म्हणून देखून सम्याचें उतार दिता तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत मात्र न्ही तयार करता तुका आनी म्हाका आमकां ससण्याच्या जिविताक हें सत मानून घेवया नियाळ करया आनी गावया
जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्गानी संसाराचो एकच म्हजो राय सर्गानी संसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्वांचो तो बाप ससनाचो तो देव सर्वांचो तो बाप ससनाचो तो देव सर्वांक दिता उदारपणान आपणाचो तो जीव सर्वांक दिता उदारपणान आपणाचो तो जीव जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्गानी संसाराचो एकच म्हजो राय सर्गानी संसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जिविताचो उंडो तो संसाराचो उजवाडतो जिविताचो उंडो तो संसाराचो उजवाडतो सुकोन गेल्ल्या पत्की शेळ्यांक सोदून हाडचो गवळीतो सुकोन गेल्ल्या पत्की शेळ्यांक सोदून हाडचो गवळीतो जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्गानी संसाराचो एकच म्हजो राय सर्गानी संसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जिनियेचो शेवटो सर्गीचो दारवटो जिनियेचो शेवटो सर्गीचो दारवटो संसारांतल्या मनशाक ओळा जैतासो तो बरवसो संसारांतल्या मनशाक ओळा जैतासो तो बरवसो जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्गानी संसाराचो एकच म्हजो राय सर्गानी संसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्गानी संसाराचो एकच म्हजो राय सर्गानी संसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय देवाचे उतर आमकां परत परत उडासा काडटा वेळा काळा पयलें शब्द आसलो शब्द देवा सवें आसलो आनी तो शब्द देव जावन आसलो आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी त्या शब्दा रुपार शब्द मारिपात देवा तें आसलें सगळें
सगळें जिवीत मनशा रुपार जेजू थंय येवन प्रत्यक्ष जालें. त्या शब्दा रुपार मोग म्हणलो देव मनशा रुपार येवन प्रत्यक्ष जालो. त्या शब्दा रुपार शांती म्हणलो देव मनशा रुपार येवन प्रत्यक्ष जालो. त्याच शब्दा रुपार शांती म्हणलो देव, कृपा म्हणलो देव, जानवाय म्हणलो देव, सकत म्हणलो देव, आत्मा म्हणलो देव, उजवाड म्हणलो देव, काकलोत म्हणलो देव, दयाम्या काकलोत जोडून खालतो जाल्लो, सादो जाल्लो, बोळो जाल्लो देव, बरो म्हणलो देव. त्या उतरा मुखांतर मनशा थंय येवन प्रत्यक्ष जालो. आनी हे सगळें आमी जेजू तें पळयता संपूर्ण तरान. देवाचें उतार कशें मनशा रुपार जेजू तें संपूर्ण जालें तें. देखून आज तेंच उतार आमी स्विकार करता तर आमी जेजू बरी जावंक शकता म्हणलें. जेजू तसले जिणी आमी जिवंक शकता, सारूंक शकता, आपणावंक शकता म्हणलें आमकां देवान दाखोवन दिलां. देखून जेजूचे उतार सत मानलेल्या उपरांत जेजूचे शीस, जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मा तांणी आपणायल्या उपरांत जेजूचे शीस जेजूच्या एकवटांत आयले. ते जेजू सगळें एकवटले संपूर्ण तरान. संवसाराक पयस करून, संवसार सांडून, संवसाराची इश्टागात सांडून जेजूचो फाटलाव मातांनी केलो मात्र न्ही. जेजूच्या एकवटांत रावून, जेजूच्या मोगान जिवन, उजवाडान चलोवन, ती कृपा आपणावन, बरें करनस वचून जेजूक तांणी परगट केलो मात्र न्ही. जिवंत जेजूक तांणी साक्ष दिली. आज तेंचो उतार आयकून खंय आसले हांव आमी एका काळार आतां खंयसर येवन पावल्या. काळोखाच्या जिवितांतून उजवाडाच्या जिविताक, असताच्या जिवितांतून सताच्या जिविताक, नासाच्या जिवितांतून जिविताच्या ह्या सस्नाक बलच्या त्या जिविताक ताणें आमकां हाण पावयला. देखून देवाच्या उतरांत हें सगळें देवाचें सारकें स्वरूप आटापून आसा. आनी जेन्ना तें उतार आमी स्विकार करता आनी तें उतार आमी सत मानता आनी त्या उतरा प्रमाणे जियेता, आमी परत देवाचें सारकें स्वरूप कशें जेजून जोडुल्लें संपूर्ण तरान तशें आमी जोडूंक शकता. तर ह्या देवाच्या उतरांत कितें सकट आटापून आसा, ह्या देवाच्या उतरांत कितें सगळें लिपोवन आसा, ह्या देवाच्या उतरांत कितें तुका म्हाका आमकां करूंक शकता. परत जाणा जावया ह्या गितां मारिपात. ವಾಕ್ಯ ಸಜೀವ ವಾಕ್ಯ ಕೇಳಲು ಆನಂದ, ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡುವ ವಾಕ್ಯ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂದೇಶ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಸಜೀವ ವಾಕ್ಯ ಕೇಳಲು ಆನಂದ, ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡುವ ವಾಕ್ಯ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂದೇಶ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಸಜೀವ ವಾಕ್ಯ ಕೇಳಲು ಆನಂದ, ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡುವ ವಾಕ್ಯ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂದೇಶ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಸಜೀವ ವಾಕ್ಯ ಕೇಳಲು ಆನಂದ, ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡುವ ವಾಕ್ಯ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂದೇಶ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ.
ಕತ್ತಲೆ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸುದೇವ. ವಾಕ್ಯವ ಕೇಳುವ ಜನರಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಆತ್ಮಾಭಿಷೇಕ. ಕತ್ತಲೆ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸುದೇವ. ವಾಕ್ಯವ ಕೇಳುವ ಜನರಿಗೆಲ್ಲ ಆತ್ಮಾಭಿಷೇಕ. ಕತ್ತಲೆ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸುದೇವ. ವಾಕ್ಯವ ಕೇಳುವ ಜನರಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಆತ್ಮಾಭಿಷೇಕ. ಕತ್ತಲೆ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸುದೇವ. ವಾಕ್ಯವ ಕೇಳುವ ಜನರಿಗೆಲ್ಲ ಆತ್ಮಾಭಿಷೇಕ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಸರ್ವ ಜನರಿಗೆ ರಕ್ಷೆಯ ವಾಕ್ಯ ಈ ಶುಭ ಸಂದೇಶ. ಪಾಪಿಗಳಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡುವ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯ. ಸರ್ವ ಜನರಿಗೆ ರಕ್ಷೆಯ ವಾಕ್ಯ ಈ ಶುಭ ಸಂದೇಶ. ಪಾಪಿಗಳಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡುವ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯ. ಸರ್ವ ಜನರಿಗೆ ರಕ್ಷೆಯ ವಾಕ್ಯ ಈ ಶುಭ ಸಂದೇಶ. ಪಾಪಿಗಳಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡುವ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯ. ಸರ್ವ ಜನರಿಗೆ ರಕ್ಷೆಯ ವಾಕ್ಯ ಈ ಶುಭ ಸಂದೇಶ. ಪಾಪಿಗಳಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡುವ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. जेजूच्या शिसांक आनी ताच्या पाटला उदारांक कशें सावल म्हणल्यान दग दिलें कश्टेलें. मात्र अधिकार पत्रांक घेवन तो कशें दामस्काच्या वाटेर आसतना गोड्यार बसून वेताना हंकारान आनी पदवेन जेजूक मात्र न्ही जेजूच्या शिसांक आनी ताच्या पाटला उदारांक नासकन उडय जे म्हणलें येवजन घालून वेताना कशें जेजून ताका धर्नीक शेवटिल्लें. गोड्यार तो तज्ञक शेवटलो मात्र न्ही ताच्या दोळ्यांची दिश्टी काण सोडली. कित्याक त्या दोळ्यांच्या दिश्टीन ताणें हो संवसार पळयल्लो सावलान. प्रधान याजका सांगाता मेळोन पदवी अधिकार आपणावन आयिल्लो तो. संवसारांत राज स्थापन करूंक अधिकार चलोवंक पदवी आपणावन जिवंक तो आशिल्लो. जेजू सवेन ताका एकवट नातल्लो. कित्याक हेरां शिसां बरी जेजूचें उतार ताणें स्विकार करूंक ना.
राशी सांबरी जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मा ताणें आपणावंक ना देखून साऊल संवसाराचो जालो पूण शिस जेजूचे एकवटांत रावले त्या सावलाक जेजूची वळख दिवचे खातीर जेजून ताका गोड्यार तावन सकला धरणीक शेवटाय जाय पडलें ताजी दिश्ट काडी जाय पडली ताका कश्टांत घाली जाय पडलें ताजेर तो आकांत येजय म्हणून ताका त्या आकांतांत विघ्नांत अनवरांत ताका घालून दवरलें आज असले परिस्थिती येना तर आमकां जेजूची वळख जायना कित्याक हो संवसार आनी ताचे वंदवणी आमकां जेजूतान पयस करतात ह्या संवसाराची इश्टगात आमकां जेजूतान पयस करता ह्या संवसाराची जनवाय आमकां जेजूतान पयस करता संवसाराची जनवाय आमकां देवाचे उतार आयकूंक सोडिना मातने स्विकार करूंक सोडिना सत मानूंक सोडिना आनी त्या वरवीं जेजून बसयलें तें जिवीत ह्या जेजू समें आमचो एकवटो आमकां आपणावंक आज हो संवसार आनी संवसाराची सर साल ह्या रिती रिवाज कायदे कानुना नियम आनी पुर्वजांतावन देवान आयिल्लें व्यर्थ जिवन आमकां आड रावलां आनी तसल्या परिस्थितींत सावलाक जाल्ल्यान आमच्या जिवितांत जाल्या शिवाय आमकां जेजूची खरी वळख जायना पण आज तुका आनी म्हाका आमकां त्या कश्टा आकांतांत हांव जेजून मुक्त केलां आनी आमकां ताच्या उतरांची ती थान बूक आमच्या थंय वाडयल्या आनी सडयल्या देखून आज आमची काळजां तान येवन ताजे सशी येतात आमचे आत्मे लाल येवन ताजे सशी धांवन येतात त्या आत्मे खाना खातीर म्हणजे देवाचे उतर आयकूंच्या खातीर त्या पवित्र आत्म्याच्या झरी खातीर ती जर आमच्या रेखल्याच्या काळजांनी उमाळा जाय आनी वळा जाय त्या वरवीं आमी जिवीत जोडून हर एक घडी जिच्या एकवटांत रावन जिये जाय म्हणून आज आमकां ही थान ही बूक आमचे थंय ताणें घाल्या देखून तिस बुकान घेवन तिस थानकान घेवन परत आमी जेजू सशी येवया आनी गावया काळेज म्हजें तान येलां तुका मन म्हजें आश येलां तुका येतूं सोम्या येतूं धनिया पावय तूं म्हाका त्या सर्गींच्या सुखाक तानेला तुका मन म्हजें आशेला तुका काळीज म्हजें तानेला तुका मन म्हजें आशेला तुका ये तूं धनिया ये तूं सौम्या ये तूं धनिया ये तूं सौम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखाक पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखाक काळीज म्हजें तानेला तुका मन म्हजें आशेला तुका काळीज म्हजें तानेला तुका मन म्हजें आशेला तुका
दाखवले कडपतान तुवे गोदाक वाळयले कडपतान तुवे उदाम वाळयले तान भूक थांबयल्या सळगीच्या आत्म्या तान भूक थांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या ती बोळ म्हज्या भुकेल्या खळसा ती बोड मोजा भुकल्या खळसा हळीस म्हजें तानेला तुका म्हजें आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मोन मोजे आशेला तुका सिनाय पर्वतार देवोन तूं आयलोय सिनाय पर्वतार देव तू आयलो जळच्या बोल्या तावन तूं उलयलोय जळच्या बोल्याता तू उलयलो सिनाय पर्वतार देवोन तूं आयलोय सिनाय पर्वतार देव तू आयलो जळच्या बोल्या तावन तूं उलयलोय जळच्या बोल्याता तू उलयलो म्हजे लागीं उलयल्या आत्म्या मुयजे लागे उलयल्या आत्म्या उतरान तुज्या भरमोच्या मौना उतरान तुज्या भरमोच्या मौना हळीस म्हजें तानेला तुका मन म्हजें आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मोन मोजे आशेला तुका खंतीन बोरलेल्यांक तुवें बुजयले खंतीन भरलेल्या तुवें बुजयले पिडेत आसलेल्यांक तुवें खूण केले पिडेत आसलेल्या तुवें गूण केले खंतीन बोरलेल्यांक तुवें बुजयले खंतीन भरलेल्या तुवें बुजयले पिडेत आसलेल्यांक तुवें खूण केले पिडेत आसलेल्या तुवें गूण केले पयस कर म्हजी कंत बेजाराय पयस कर मोजी कंत बेजारा तूं म्हाका तुजी ती ससाय तू म्हाका तुजी ती ससाय हळीस म्हजें तानेला तुका मन म्हजें आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मोन
मोजे आशेला तुका ये तो धनिया ये तो सौम्या ये तो धन्या ये तो सौम्या ये तो धनिया ये तो सौम्या ये तो धन्या ये तो सौम्या पावोय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा व्हडीच मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका आज त्या पावलाची दिश्ट काडिल्या उपरांत ताका धरणीक शेवटिल्या उपरांत त्याच परिस्थितींत जेजू ताका सोडिना दर्शनांत ताका दाखोवन दिता की जेजू आपल्या सेवकाक अनानियाक धाडटलो आनी तो अनानिया येवन ताच्या तकलेचेर हात दवरून मागतलो असं मी जेजूच्या नांवान मागलेल्या वरवीं परत ताका दिश्ट मेळटली मात्र न्ही देवा स्वताळो सोम्या स्वताळो ताणें स्विकार केल्ल्या वरवीं आनी अनानियान ताच्या तकलेचेर हात दवरून मागलेल्या वरवीं जेजून बसयलेलो पवित्रत्म जेजू ताका देण्या रुपार दितलो आनी सावल आसलो पावल जावन सर्वांक हेर जातीच्यांक रायांक लोकांक सर्वांक म्हणल्या बरी स्वार्था परगट करतलो म्हणून जेजू ताका अनानिया मुखांतर कळयता आनी जेन्ना अनानिया येवन ताच्या तकलेचेर हात दवरून मागता ताजी दिश्ट ताका फाटी मेळटा मात्र न्ही पवित्रात्म देण्या रुपार ताचेर देंवन येता आनी पवित्रात्म्यान भरलेलो सावल असलो पावल जाता आनी त्या घडयेंत हांव जिवंत जेजूक तो परगट करूंक लागता केवल परगट करता मात्र जेजूच देवाचो पूत म्हणून तो धैर्यान परगट करता पळयांनी की ताच्या जिणेंत जाल्लें परिवर्तन जेजूच्या एका ताळ्या वरवीं ताच्या जिणेंत जाल्लें तें रुपांतर सगळी जिणी ताजी बदलता ताजो अहंकार संपूर्ण तरान नास जाता संवसारी जन्म संपूर्ण तरान तो सांडटा त्या घडयेंत संवसारी पदवेक अधिकाराक तो आशेना श्रेष्ठ याजका समें आनी हेर संवसारी मनशां समें ताची इश्टगात तो सोडटा एका उतरान सांगचें जाल्यार ह्या संवसाराकच तो त्याग करता आनी त्या घडयेंत जेजूक तो व्यंग मारता आनी त्या घडयेंत जेजूक परगट करता मात्र न्ही जेजू सवे म्हाका कुर्सायला देखून आतां जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणून तो धैर्यान सांगता आनी ताच्या पत्रांनी आमकां आयको मेळटा जेजूस जाता ताजें जिवीत जियेल्यार जेजू खातीर मेल्यार जेजू खातीर जियेता या मरता हांव जेजू मेसोचो म्हणून तो धैर्यान सांगता म्हाका बोल दितले सवय हांव सखड करूंक शकता म्हणून देवाच्या राजा खातीर दीस रात तो वावुरता जेजू पाटलाव केल्ल्या ताका दगदोनी सुकोंक ना कश्ट सुकोंक नात कशें तो दग दितलो क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक तो क्रिस्ताचो पाटलावदार जाल्या नंतर ताकाय दग दिलें कश्ट दिलें जर्मनांनी मारलें ताकाय जैलान घालो ताकाय जायते फावटी पत्रायलें
जाल्यार जेजूक सांडूंक ना ताणें, कित्याक जेजू सवें तो संपूर्ण तरेन एकवटलो. म्हणजे जेजूच्या उतरां वरवीं ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं संपूर्ण तरेन जेजूच्या एकवटान तो रावन शियेल्लो. त्या घडयेंत ताणें कितें फाटीं पळोवंक ना. देखून तो जैरान सांगता, म्हजें झूज हांव झुजलां, म्हजी धांव हांव धांवलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. देखून आतां म्हाका नितीवंतपणाचो मुखवटो तयार केल्लो आसा. आनी तिचो मुन्सुबेदार म्हणटा, देव म्हाका तो निमाण्या दिसा कंडीत दितलो म्हणलो बरवसो दवरून हांव जीवन आसा म्हणटा. देखून तसो बरवसो तसो भावार्थ तीस पातयेनी आमी दवरन जेजूक विश्वासी रावन जिवंक कशी वरया. कोणा दिमी घालूंक जाता दिमी घाला, कोणा दिमी घालूंक जायना उबे रावा. तिस तान तिस बुकान घेवन आमी जेजू सशी सदांच धांवन येवया, ताजें उतर आयकवया, भावार्थान तिर रावया आनी विश्वासपणी ताजी आमी सेवा करया आनी गावया. जशें नितळ उदका झरीक एक मेरवांश येता, तशें तुज्या मोगाक सोमया हांव लाल येता. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेतात, तशे तुज्या मोगाक सोमया हांव लाल येता. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेतात, तशे तुज्या मोगाक सोमया हांव लाल येता. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेतात, तशे तुज्या मोगाक सोमया हांव लाल येता. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेतात, तशे तुज्या मोगाक सोमया हांव लाल येता. बुक मोजी तांबई तन मोजी बागई, बुक मोजी तांबई तन मोजी बागई. बुक मोजी तांबई तन मोजी बागई, बुक मोजी तांबई तन मोजी बागई. तुझ्या त्या मोगान म्हाका तू वागई, तुझ्या त्या मोगान म्हाका तू वागई. तुझ्या त्या मोगान म्हाका तू वागई. तुझ्या त्या मोगान म्हाका तू वागई. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेतात, तशे तुज्या मोगाक सोमया हांव लाल येता. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेतात, तशे तुज्या मोगाक सोमया हांव लाल येता. दुख मोजे पयस कर, वाईट मोजे नाश कर. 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 तुझ्या त्या कुरपेन म्हाका सुफळ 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 कर. जशे नितळ उदका झरी एक मेरो आशेतात, तशे तुज्या मोगाक सोमया हांव लाल येता. जशे नितळ उदका झरी
एकमेव आशेतात कशें तुज्या मोगाक जमया हांव लालयता गाय मोजे गोड कर कंत मोजे पयस कर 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 तुझ्या त्या सक्तीन म्हाका तूं घट कर तुज्या त्या सक्तीन म्हाका तूं घट कर तुझ्या त्या सक्तीन म्हाका तूं घट कर तुज्या त्या सक्तीन म्हाका तूं घट कर जशें नितळ वता जरी एकमेव आशेतात कशें तुज्या मोगाक जमया हांव लालयता जशें नितळ वता जरी एकमेव आशेतात कशें तुज्या मोगाक जमया हांव लालयता जशें नितळ वता जरी एकमेव आशेतात कशें तुज्या मोगाक जमया हांव लालयता सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उगडास कान आमी हांगासर येवन मागले तांचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या आनी येवंक कशी वाटतल्या सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार संगतामी मेळ्या संगतामी मेळ्या जेजू सोम्या ओगोळसिया संगतामी मेळ्या संगतामी मेळ्या जेजू सोम्या ओगोळसिया संगतामी नागोड मेळो जेजू सोम्या ओगोळसिया संगतामी नागोड मेळो जेजू सोम्या ओगोळसिया जेजू सोम्या ओगोळसिया जेजू सोम्या ओगोळसिया जेजू सोम्या ओगोळसिया जेजू सोम्या ओगोळसिया